The Sonsoda garbage dump, infamous for its towering heaps of waste and unbearable stench, may finally be seeing signs of improvement. After years of failed efforts to manage the growing garbage crisis, recent measures appear to be making a positive impact. But the big question remains, will this progress continue or will the situation slide back into chaos? Our reporter Ramesh Naik Raut brings you more. आज गार्बेजीचो जो नरकासूर आसा हो नरकासूर सद्या खूब लोकांक पिडपा लागले कडेन आसा आनी पिडपाचें कारण म्हणलें जाल्यार जो गार्बेज आसा ही गार्बेज आमी तयार करतात, लोकूच तयार करतात आनी हे लोक सगळे पोटले बांदतात आनी रस्त्या विशीं उडयतात. आनीक ह्याच गार्बेजीचेर आज तुमकां आमी दाखयतात की जो मडगांवचो सोनसोडो जो आसा ह्या सोनसोड्याची परिस्थिती आज कितें आसा आनी ह्या सोनसोडो जो आसा हो कोण कोणाक पिडटा तो दाखयता तुमकां. हो जो सोनसोडो आसा हो सद्याक मायना कुर्तरी लोकांक पयलीं पिडटा, त्याच बरोबर जे बोड्डा साकून जे फातोर्डा मतदारसंघ आसा बोड्डाचे लोकांक तो पिडटा आनी इवन मडगांवकारांक पिडटा. आनी मडगांवची म्युनिसिपालिटी आसली कारणान ह्या सोनसोड्याची आज आमी तेंचे कडेन विचारून घेवया आनी तुमकां आमी दाखोवन दितात की कसो सोनसोड्याची थंय जी परिस्थिती आसा कशी आसा. कित्याक सोनसोड म्हणलें जाल्यार सगळे लोक भितात, पूण आज खंय तरी भिवपाची गरज ना म्हणपाचे दीस सद्या पावले कडेन आसा. कित्याक मडगांव सोनसोड जो आसा हो खंय तरी आतां क्लियर जायत गेले कडेन आसा आनी हो क्लियर जावपाचें कारण कितें तें आज आमी विचारून घेवया. मडगांव म्युनिसिपालिटीचो चेअरपर्सन आसा दाबू शिरोडकर आनी त्याच बरोबर मडगांवचो आमदार जो आसा दिगंबर कामत हेचे कडच्यान आमी विचारून घेवया. कित्याक सोनसोड म्हणलो की ना सगळे लोकांक भंय पडटा हो नरकासूर जो आसा सोनसोड्या वयलो हो केन्ना लासतले काय म्हणून. आनी तुमी पळयतात की सोनसोड्या वयले नरकासूर सदां लासता, सदां उज पेट्टा म्हणून म्हणटा आमी सदां लासता म्हणून. पूण आज विचारून घेया की आज सोनसोडो जो आसा हो क्लियर जायत गेले कडेन आसा आनी सोनसोड्यार सद्याक जी परिस्थिती आसा ती वेगळी आसा. ह्याच बद्दल आमी आज विचारून घेवया की त्या सोनसोड्या बद्दल कितें जालें म्हणटे. आमी जेन्ना म्युनिसिपालिटी फॉर्म केल्ली त्या वेळाचेर आमचो एक टार्गेट आशिल्लो की सोनसोडो हो आमी जो म्हणटाले की सोनसोडो म्हणजे एक ढीग जाला गार्बेजीचो. ते डेली गार्बेजीचे व्हडले दोंगर जाल्या ते ना करप. दोंगर म्हणटा त्या गार्बेजीचे ना करप हो पयलो जी एक्युमुलेटेड गार्बेज आसा. आनी दुसरें शक्यतो वेट वेस्ट थंयच्या थंय ट्रीट करप आनी दुसरे कडेन धाडप, ड्राय वेस्ट पॅक करून दुसरे कडेन धाडप असो प्लॅन करून आमी जें केल्लें. आतां हळू आमी ज्या पद्दतीन काम केलां सगळ्या इंजिनियर्सांक, चीफ ऑफिसरांक, म्युनिसिपालिटीचो चेअरपर्सन, वायस चेअरपर्सन, कावन्सिलर सगळ्यांच्या सहकार्यान आज आमी सक्सेसफूल जाल्या की सोनसोडो म्हणटा थंय वचून तुज्यान च्या पिवपा जाता, सोनसोड्याचेर वचून तुज्यान कॉफी पिवपा जाता, सोनसोड्याचेर वास येना, सोनसोड्याचेर आतां फक्त थंय येता म्हणटा ती ड्राय वेस्ट येता, थोडी झाडां पालो बी कितें येता तो आमी थंय 2 मशिनां घाल्या, नवी मशिनां बेळगांव साकून ती मॅन्युफॅक्चर करून आमकां गेडान हाडून दिल्या. तातूंतल्यान चुट्टां आनी बारीक बारीक कितें लाकडाची आसा ताजो सामको पावडर जाता आनी तो पावडर मागीर खूब जाण व्हरतात आपल्या शेतांत घालपाक वेगवेगळे वापरपाक. पूण एक थंय मॅसेज आमी सगळ्या लोकांक दिल्या, मडगांवकारांक दिल्या. जो दोंगर आशिल्लो पयलीं थंय गार्बेजीचो हीप ऑफ गार्बेज ती थंय नाच जाल्या. आतां तुमी वचून दाखया दोंगर. सोनसोड्या वयलो जो प्रश्न आशिल्लो जो गार्बेजीचो प्रश्न आशिल्लो तो खुबसो आमी कमी हांव टोटल आमी 100% सक्सेसफूल अशें म्हणना पूण खुबशें कमी करपाचो प्रयत्न आमी केल्ले कडेन आहा. आनी हातूंत सगळ्यांचो चड मुख्य वांटो आहा म्हणटा तो मडगांवचे आमदार श्री दिगंबर कामत, गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री श्री डॉक्टर प्रमोद सावंत. कारण गव्हर्मेंटाच्या सपोर्टा शिवाय आमी कांय करूंक शकना आशिल्ले. म्हणजे मडगांवच्या आमदारान वेळोवेळी म्हणजे कंटिन्युअसली मिटिंगी घेवन सगळ्यांक GMWCs बाकी सगळे करून सगळें आनी तातूंत आमी काही प्रमाणे सक्सेस जाले कडेन. आज सोनसोड्याचेर 1-2 किलो पसून वेट गार्बेज उरना. आमी आयची जी गार्बेज आसा ती आज आमी काकोराक प्लांटाक धाडटात. आतां एक हें जालां कारण कितें जालां लोकांचें एक्सपेक्टेशन इतलें वाडले कडेन आसा. म्हाका एक सांगात
गार्बेज ही कोण क्रिएट करता? गार्बेज आमीच क्रिएट करता आनी आमीच गार्बेजीचेर उलयता. हें म्हाका मोठें अजापशें दिसता. आमीच क्रिएट करता गार्बेज आनी आमीच ताजेर उलयता. आतां म्हजें सगळें आतां पळय, हांवें एक 10 दीस जाले आतां सगळें डंप उबारून व्हरपाचें बंद केल्लें कडेन हांवें. कारण टोटल आमी सोनसोडा पयलीं निवळ आमी पयलीं एक मशीन बसयल्लें चुट्टा पावडर करपाचें, आतां दुसरें मशीन बसयलां कोट्टे आनी सोण्णां बारीक करपाचें. दोनी मशिनी कशें आहा की दीसभर चलयली कारणान केन्नाय ताजे बारीक बारीक कितें रिपेर येता, ताका लागून ते 2-3 दीस बंद दवरचें पडटा. रिपेर मशीन मोडलें आनी तें रिपेर करपाक जाल्यारूय थंय ताजेरय बोवाळ जाता. म्हाका कांय समजना, मशीन म्हणटा तें मोडटात ना रे. रमेश नायक राउत, सुभाषिश गोवेकर and Vaishnavi Salgaonkar for Goa 365.